सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या सरशीसानो बाबा पुता सोवे रावोंक या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या सरशीसानो सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सोडून ताका नमन करया मोडा मोगान ताची सेवा करया धन्य देवाक आमी महिमा देवया सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सोडून ताका नमन करया मोडा मोगान ताची सेवा करया धन्य देवाक आमी महिमा देवया बापा पुता सोवे रावोंक या तुम्ही देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या सरशीसानो बाबा पुता सोवे रावोंक या तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेजूच्या सरशीसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एक वर्ष सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय जिवीत जोडून जेजू सरशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो जायते फावटी आमी बरें बरें न्हेसोन हेरांक विचारचें आसा हांव कसो दिसता हांव कशें दिसता हांव कशी सोंपता न्ही गे बरें बरें न्हेसोन आमी भायली सोबाय कशी दिसता म्हणून विचारता केन्नाय आमची भितरली सोबाय कशी आसा म्हणून कोणें विचारला भितरल्यान तूं सोबीत दिसताय भितरल्यान तुजी साल तुजी समकण तुजी हें जिवीत कितलें सोबीत म्हणून कोणें सांगलें आसा आज हांवें आनी तुवें आमी रुपांतर जायची न्ही भायल्यान भितरल्यान आनी भितर जाल्लें रुपांतर दिसाचें भायल्यान तुज्या जिणेचें भितरलें रुपांतर दिसाचें भायल्यान देखून तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं म्हणटा देवाचें उतर हें रुपांतर जावंक आमी फाटीं सरल्या तर ह्या असलें रुपांतर आपणावंक आमी सुकल्या तर त्या वरी आमी खाली भायली सोबाय मात्र दाखोवन जी येता तर देवा लागचें एकामेका लागचें भक्साने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सरपती देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें करून हांवें जायतीं पत्तां केल्या वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव वाद म्हणये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सरपदवेदा देवचे काकलोत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो Sumia kaklutka Sumia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Sumia kaklutka Sumia kaklutka महिमा देवा गोसर्गी आणि शांतिकाच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वेंच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून
तुका वाकता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटाचो प्रिय देवा देवाची शेली तो संसाराचे पाप काढताय आमची पाकृत्य तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगाती देवाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोचो पवित्र एकलोचो ईश्वर एकलोचो परमेश्वर प्रार्थुया भोवमोगाळा बापा जसो तूं पवित्र तशेंच आमी तुज्या भुरग्यांनी आमच्या सालेंत निर्दोशी जावन जिवंक आनी त्या वरी सदांच तुज्या सारक्याचे सुरपाचे म्हणून आमच्या जिविता मुखांत संवसारा दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे उत्पत्ति अध्याय 15 1 तावन 18 वळी म्हणसर जेनेसिस 15 chapter 15 1 to 18 अब्रामाकडे देवाचो सल्लो ह्या गडिता उपरांत सर्वेस्पराचे उतार अब्रामाक एका दर्शनान आयकोंक मेळ्ळें भियेनाका अब्रामा हांव तुजी डाल हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो अब्रामान जाप दिली देवा म्हज्या सर्वेस्परा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय भुरगीं बाळां म्हाका नांत आनी दमस्कसो एलिएझर म्हजो दायजी जातलो हांणी अब्रामान म्हळें पळय तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय म्हजो एक घर साकर म्हजो दायजी जातलो तेन्ना सर्वेस्पराचें उतार ताका आयकोंक मेळ्ळें तो तुजो दायजी जावचो ना बगार तुजो सुपूत दायजी जातलो उपरांत सर्वेस्पोर ताका भायर आपोवन व्हरून सांगी लागलो मळबाक दीस लाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत्रां मेज आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें एस परी तुजी संतत जातली अब्रामान सर्वेस्पराक सतमंतलो आनी हें ताचें नितिवंतपण म्हूण लेखून आयलें ताणें ताका म्हळें हांव तो सर्वेस्पोर तुका ह्या देशाचो दायजी करचे खातीर कालदेच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो तो तेन्ना अब्रामान विचारलें सर्वेस्परा म्हज्या देवा तूं म्हाका ताचो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें सर्वेस्परान जाप दिली 3 वर्सांची एक पाडी 3 वर्सांचो एक बोकडो 3 वर्सांचो एक बकरो एक कवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी अब्रामान ह्यो मनजाती हाडल्यो त्यो कातरून 2 अर्दां केलीं आनी ती अर्दां एकामेकाक फूट करून दवरली पूण सुकणीं ताणें कातरली नात गीत येवन त्या मासा कुडक्याचेर पडले पूण अब्रामान तांकां धांवडयलें दीस दारीर पडटना अब्रामाक गाढ न्हीद पडली आनी तो भियान तडतरलो सर्वेस्परान ताका सांगलें हें तूं जाणा जा तुजी संतत दिसो न्हय असलेल्या एका देशांत परकी लोकां परी जियेतली थंय तांकां गुलाम परी पळयतले आनी 400 वर्सां तांकां कठीणयेन चलयतले पूण तांकां गुलाम परी चलयल्ल्या लोकांची हांव जडती करतलो आनी उपरांत ओट ग्रेस्तकाये सवें ती भायर येतली तूं मात्र समाधानान तुज्या पुर्वजां सरशी वेतलोय पिके म्हातारे प्रायेर तुका मातयेक पायतले 4 तकल्यां पर्यान तुजी संतत हांगा पाटी येतली तो काळ पर्यान आमोरिताचे खोटेपण अतिरिक्त जावचें ना दीस तारीर पडून काळोख जालो
तेन्ना एक दुवारतें आकटें आनी एक जळटी सूड दिश्टी पडली. ती मांसाच्या कुडक्या मदल्यान उतरून गेली. त्या दिसा सर्वेस्परान अब्रामा कडेन एक सल्लो केलो आनी म्हळें, तुजे संततेक हो देश हांव दितलो. इजिप्ताची न्हंय तावन युफ्रेटीस महान न्हंय पर्यंत, म्हणजे केनितांचो, केनाजितांचो, कादमोनितांचो, इतितांचो, पेरिजितांचो, रपाईतांचो, अमोरितांचो, काणनगाराचो, गिरगिसितांचो, इवितांचो आनी जेबोजितांचो देश हांव तांकां दितलो. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. पवित्र सौम्या ओठ म्हजे, पवित्र सौम्या ओठ म्हजे, अर्गा तुका देवो महिमा तुजी गावो. पवित्र सौम्या ओठ म्हजे, पवित्र सौम्या कांत म्हजे, पवित्र सौम्या कांत म्हजे, ताळो तुजो आयकून खोशी तुजी समजून. पवित्र सौम्या कांत म्हजे, पवित्र सौम्या दोळे म्हजे, पवित्र सौम्या दोळे म्हजे, उजवाड हांवें पळोवन सोबाय तुजी देखून. पवित्र सौम्या दोळे म्हजे, पवित्र सौम्या हात म्हजे, पवित्र सौम्या हात म्हजे, भावा भयणी भोगसून सेवेक तांच्या लागून. पवित्र सौम्या हात म्हजे. पावलान पिलिपिकारांक बरयल्लें पद अवस्वर 3 17-21 अवस्वर 4 ओळ 1. भामा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्शां प्रकार चलतेल्यांची साल तुमी दवरूंक शिका. कारण हाचे पयलें हांवें साबार पोवटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रोडोन परत्यान तेंच सांगता. जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. नास्तांची अंत्यवस्था म्हणयेत. तांचे पोटच तांचो देव. लोसोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बडाय उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संतीक ती मोल बांदिनात. आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक थंय तावन येवचो आसा त्या सोडवणदारा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसाव. सर्व वस्तू आपणाक काल करूंक शकतले. आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करून ती आपले महिमे बरीत कुडीचे स्वरुपायेक तो हाडटलो. देखून म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयतां. तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकूट मोगाच्यानो सोम्या थंय तीर रावा. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतार तुझे सोम्या देवा मोजा बेटा, प्रकाश वांकोन मोजा दिसपट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 9 आणि वळ 28 30 आणि 6 पर्यंत. St. Luke's Gospel, chapter 9, verses 28 to 36. जेजूचे रूपांतर. इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक जुआंक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचें सारकें बदललें आनी ताचे वस्तूर परजळीत धोवें जालें आनी आपले 2 जण ताचे लागीं संभाशण करतले. ते मोइजे आनी एलिया. ते महिमेन भरून परजळटले. ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मंडावळ जेरुसलेमांत तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयांत ते उलयतले. हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले. पूण ते जागे जाताच जेजूचो वैभव आनी ताच्या सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले. ते दोग जेजूक सोणवेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, आमी हांगा आसलेलें बरें. आमी 3 तांबू मारया, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. आपूण कितें उलयता म्हणून तो नेनासलो. अशें तें उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दांफान घालें आनी त्या कुपांत रिगतना ते भियेले. तो त्या कुपांत तावन एक ताळो आयकलो. हो म्हजो पूत, हांवें मिसून काडलेलो, ताका आयका. हो ताळो तमतास थंय जेजू एकलोच आसलो. शिसांनी हो गुट सांबाळलो आनी आपणें देखलेल्या संगती विशयांत तांणी कोणाकच कितें सांगलें ना. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट. मोगाच्यानो सोम्या थंय थीर रावा. ही जावन आसा उतरां सा पावलाची आनी जावन आसात उतरां म्हजी. तुमी जावन आसात म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट. सोम्या थंय तुमी सदांच थीर रावा. देवाचे उतार आयकून जायतो काळ तो जायत्या वर्सां तावन देवाचे उतार आयकून सोम्याच्या मोगांत थीर आशिल्ल्या भाव भयणीन उडलो. सकाळीं एका भयणीन हांगा मागता आसतना उबें रावन उक्त्यान जोरान व्हडल्यान मागलें, सोम्या, कोण तुजे सवें आसा तांचे सवें रावोंक म्हाका तूं फावो कर. कोण तुजे सवें नात तांचे सवें रावोंक म्हाका केदिंकच तूं दिनाका म्हणून. सोम्या, कोण तुजे सवें आसात तांचे सवें रावोंक म्हाका फावो कर आनी कोण तुजे सवें नात तांचे सवें रावोंक तूं म्हाका दिनाका म्हणून. हातूं गूढ अर्थ आसा भावा भयणीन. आमी कोणा सांगाता आसा, आमी कोणा सांगाता रावोंक कुशी व्हरता. आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमकां समजतलें. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू येता वरें विंगड जाग्याक. लुकास शुभ वर्तमान अवस्वर 9 वळ 28 तावन 30 आनी 6 पर्यंत. थंय वयर बरयलां जेजूचें आनी जेजूचें रुपांतर खंय जालें? जेरुसलेमांत गी. जेजूचें रुपांतर खंय जालें? बेतलेमांत गी. जेजूचें रुपांतर जालें खंय? नासरेतांत गी. विचारा, तुमकांच तुमी विचारा. हर एक शब्द तुमच्या मतीन कणसया. जेजूचें रुपांतर जाता खंयसर म्हणलें समजून घेया. आनी तशेंच तुजें आनी म्हजें आमचें रुपांतर खंय जाता. खंय आसल्यार, खंय गेल्यार, खंय रावल्यार जाता म्हणलें आज तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. आयकुया जेजूचें रुपांतर. जेजूचें रुपांतर. इतलें सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रूक, जुआंक आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेजू मागणें करूंक म्हूण एक दोंगराक गेलो. ते गांगीस घेता न्ही सक्कड 12 जाणांक. 12 जाणांक घेवन गेल्लो जाल्यार पिकनिकाक येते आसले. जेजू त्या 12 जाणांकी घेवन गेल्लो तर ताबोर गुड्यार तांचें पिकनीक जाते आसलें.
जेजू घेता केवल तेगांक पेद्रूक जुवांक पेद्रू जुवांव जाकोबो मेळून जेजू संगी गेले ते सोलोन ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते कोण पेद्रू जुवांव जाकोबो मेळून जेजू संगी गेले ते सोलोन ताबोर गोड्यार सोलोन गेले ते ताबोर गोड्यार सोडून गेले वरे विंगड जाग्यार म्हणटा देवाचे उतार आनी वरे विंगड जाग्यार कित्याक वेतात परत्यान वासे इतले सांगून सुमार 8 दिसा उपरांत पेद्रूक जुवांव आनी जाकोबाक आपणा सांगाता घेवन जेसू मागणे करूंक म्हणून एक दोंगराक गेलो. वरे विंगड जाग्याक मागणे करूंक वरे विंगड जाग्याक दोंगराक देखून तुमी हांगा आसर मागण्याक येताना कोण पळय मागण्याक येता तांकां मात घेवन या मागणे करूंक खुशी व्हरतात देवाचे उतार आयकोंक खुशी व्हरतात आनी वरे विंगड जाग्याक देवान आमकां फाव केला न्ही वरे विंगड जाग न्ही सभा जाणांनी उल्लेख केला हाज्या पयलीं आजी केला थोड्यांनी शांत वातावरण न्ही वरे विंगड जागो आनी वरे विंगड जाग्यार कितें जाता हांगासर कितें जाता मागणें जाता मागणें करूंक म्हूण गेलो मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारकें बदललें केदाळा बदलता तुझे मुझे आमचे मुखामळाचे कितें म्हणटा ते सारकें केदाळा बदलता मागणें करतना न्हिदतना नेंगी न्हिदून आसलेल्या वेळार हांव सारकें कळटलें थोडे फावटी आमचो भाऊ विक्रम तुमकां सांगतात की सांगता न्ही हांगा तुमी हांगा कित्याक आयल्या आतां आयकोंक आयल्या न्हिदोंक येवंक ना म्हणून वय मू केदाळा तुज्या आनी म्हजें आमचें तोंड परस जळटा मुखामळ परस जळटा मागण्यार आसतना म्हाका आतां एवढाच आसा 6 वर्सां पयलीं हांवें आयकल्लो वो धाकलो आमचो रिती दिवचो फादर वल्लुरान तो ल्हानसो भुरगो आसतना ताजी आवय ताका इगर्जेक आपूण व्हरतली केरळांत तांच्या इगर्जेंत ल्हान भुरगो आसतना आपूण व्हरतना आवय वचून पवित्र सक्रामेंतां आमकां दिंबेर पडोवन मागताली सक्रामेंतां पळोवन आनी वो भुरगो हिका पळयतालो खंय कित्याक थंय पळयता कोणाक पळयता अश्यो मागता ती भक्तीपणान ती मागता थंयच पळोवन मागता दिश्ट काडी नासतना मागता कोणाक पळयता म्हणून ताणें सक्रामेंतां पळयलो कोणी दिसूं नागे ताका सक्रामेंतांतली दिश्ट काडून आवयच्या मुखामळाचेर ताणें दिश्ट घाली खंय थंयसर ताका परजळ दिसलो खंय आपल्या आवयच्या मुखामळाचेर पुताक पळय परजळ दिसलो कित्याक ती मागण्यार आसली आनी वो मागणें करनासलो ती मागण्यार आसली पूण वो मागणें करनासलो हेणे तेणे वयर पोंदा आका ताका हांका तांकां फरक वचू भाव भयणी न्हू फरक वचू हांवें एक ल्हानशें एक गडीत आयकलें एकली पाद्रा बसोश येता आनी म्हणटा हांव आनी मिसाक येना हांव आनी इगर्जेक येना कित्याक इगर्जेक आयल्यार आमकां तुमी कितें सांगतात तें आयकोंक आमकां साथ दिना कित्याक हाका ताका हांकां तांकां पळयतना खंयच्याच मतीक वचना मागणें केल्ल्या बरी जायना आनी हांव इगर्जेक येना देखून पाद्राबान तिका एक सांगलें खंय अळे तुवें तुजो निर्णय घेतलाय वय पूण आज तुका एक ल्हानशें काम दिता कांय ना अळे हे ग्लासांत उदक भर आनी तूं हातान धर ह्या इगर्जेच्या बंदून एक रावंड ये तूं आनी त्या दाळा तुजो निर्णय सरको गी सरको न्हय म्हणल्यार हांव सांगता म्हणालो पाद्र्याक जायत म्हणाली ती ग्लासांत उदक भरलां हातान कान गेला ही कान घेवन गेली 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 एकूच एक तेंबो उदक भायर सकला पडान अशी एक सुत्तूर काडून आयली पाद्राबा मुखार आनी म्हणाली फादर पळय एकूच एक तेंबो उदक हांवें सकला पडोवंक दिवंक ना देखून आनी मुखार म्हाका मिसाक येवंक नाका म्हणटा पाद्राब म्हणालो अळ्या तूं आसा तुज्या त्या कारणाक एक जाप कित्याक एक तेंबो उदक पडोवना कित्याक त्या भरिल्ल्या ग्लासांतले एकच एक तेंबो उदक सकला पडोवंक ना
कित्याक तिजी दिश्ट तिजें ध्यान तिचें मन खंय आसलें ह्या फुडां कशें तुवें त्या उदकाचें तुवें दिश्ट दवरून तेंपो पडान अशें कशें सत्रे घेतले त्याच प्रमाणे तूं इगर्जेक आयिल्ल्या उपरांत तुजी दिश्ट सोम्याचेर कंसय कोणीय कितें केल्यार कोणीय कितें म्हळ्यार तुका कांयच फरक आनी तूं आसा जा भाव भयणी देखून कोण मागण्या वेळार सैरभर जाता निजाय की कोण मागण्या वेळार सैरभर जाता आतां आमकां वेगळें आयको मेळटलें जेजू मागण्याक रुपांतर जाता पूण येतेक न्हिदेन जेमेन न्हिदोवन आसता कोण मागता कितें वाचलें तुवें जेजू मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारकें बदललें मागण्यार आसतना मुखामळाचें सारकें बदललें आमचें मुखामळ केदाळा बदलता आरशा मुखार आसतना आमच्या मुखामळाचें सारकें केदाळा बदलता आरशा मुखार आसतना ह्या बॅगांतले एक चुकान लेप काडटना आमच्या मुखामळाचें तुमकां बेजार जाता जावं पुरो कालच सांग वाचलें एक ल्हानशें भुरगें दुबळें भुरगें बलून पुग्गे इकून तें पयशे इल्ले ताज्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर जोडून आसले आनी त्या भुरग्याक एका आर्टिस्टान ह्या TV सिरियलाच्या त्या पंगडान ताका व्हेलें ताका बरें करून न्हाणयलें ताका बरें करून ताका मेकअप दिलें बरें उस्तूर घालें आज तें मॉडेल जालां आज ताच्या कुडीची सोबाय बदलल्या पूण ताची असली सोबाय ताणें होगडायल्या तें बलून विकतालें जाल्यार सुटसुळे आसली मात्र न्ही खरी सोबाय ताची ती घेवन आसलें तें पूण आज आर्टिफिशल सोबाय ताका दिल्या आनी एक सुमार तेंपा पयलें ल्हानशे भुरग्याची एक पिक्चर मेसेज पळयली ल्हानसो भुरगो आंगार कांय उस्तूर ना बसला आनी की कालिंग एक चॉकलेट खावन आसा हांसोवन आसा तोंडार कितलो हांसो आनी तो पळोवंक सावळो काळो न्ही सावळो पूण ताज्या तोंडार ती आसली ती कितें म्हणटात तो हांसो ताजी सोबाय दाखयता तें बऱ्यांतलें बरें न्हेसल्लें आसात जावं बरें बरें न्हेसल्यान ते आंगार बरें उस्तूर आसा बरें भांगर सगळें आसा पूण तोंड दिसान आमकां सोंड दिसता मुखामळ आमकां दिसना मुस्कारा मुसुंडान दिसतात वैगिनी म्हणल्यार तुमीच चिंता खाली एक आर्टिफिशियल आमी स्मायल दिता स्मायल प्लीज एकलो फोटोग्राफर मेल्ल्या मोड्या की स्मायल प्लीज म्हणालो म्हाका ताका संवय जाल्या खंय कोण्या मोरणाच्या घरा गेला फोटो काडूंक आनी फोटो काडटना स्मायल प्लीज म्हणटा देखून आमकां स्मायल प्लीज म्हणलें तेका फोटो काडटना केलें आर्टिफिशियल स्मायल दिवनूच आमची सोबाय आमी चडयल्या शिवाय असली सोबाय कुडीची म्हण सांगा ना भायली सोबाय न्ही भितरली सोबाय हांवें हाज्या पयलें तुमकां सांगलां पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 3:3 तावन 1 Peter chapter 3:3 तावन आयका तुमची सोबाय जायनाये बायली विणलेल्या केसांची भांगारा शिंगाराची तुमची सोबाय जायनाये भांगारा शिंगाराची आणि नेसलेल्या आंग वस्त्रांची बगार जायसे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची देखीन रुपांतर जाय जी आमी भितर मिसाच्या सुरवेर हांवें सांगलें जाय जे भितरल्या स्वभावाची आनी कसली ती दुलोब आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयाची देखून आमी म्हणटा दुलोब जेजू मोगाळ उदा कितलो मोवाळ इश्टामसो आमचे संगी दीस रात रावता आमकां सांबाळसले दुलोब जेजू मोवाळ्यान बदललो जेजू देखून तुमची सोबाय जायना बायल्या केसांची भांगारा शिंगाराची बघा जायचे ती भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोब आनी शांत काळजाची आनी स्वभाव म्हणल्यार अविनाशी मोतयांची दुलोब स्वभाव शांत स्वभाव खालतो स्वभाव जेजू बोळो आनी
कालची शिकोवन आयकल्या उपरांत ती आमच्या भयणीन लिंडान बरें कावान बरोवन धाडला म्हाका ते मागीर आमी टायप करून तुमकां वानीन क्रेस्टान घालता कालची सगळी शिकोवन उशा बाबाल्यान सिकट वचून बेसांव मागिल्लें गे म्हणून लिंडान तो काय बेसांव मेळ्ळा आतां बरें खावान बरयलां जेजू विशयान न्ही जेरी विशयान भियेनाकात जाया तुमी जेजू बरी म्हणून देखून हांगा तुजी आनी म्हजी आमची साल दैजे भितरल्या स्वभावाची अविनाशी मोतयाची जी देवा मुखार अदीक मोलादीक. देव तें पळयता देव तुजें बायलें स्वरूप पळयना कितले फावटी आमी सांगलां सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत 16:7 1 Samuel chapter 16:7 तुजें म्हजें बायलें रूप देव पळयना भाव भयणी तूं लांब गी मोटवो गी सावळो गी गोरो गी मोठो गी बारीक गी सोबीत गी सोबाय नातलो गी ही सोबाय देव पळयना आयका 1 Samuel chapter 16:7 पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका कोणाचें रूप पळोवन उंचाय पळोवन मोठाय पळोवन कित्याक हांवें ताचो कोणाचो तिरस्कार फाटलाव करून केला. वचनाका आज साबार जाणांनी आयकलें डीपी पळोवन काले म्हणटात मागीर फ्रेंडशीप सुरू करतात डीपीचेर कोणाची फोटो घालतात मागीर असली फेसबुकार वळख जावन मागीर वळख जावन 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 मागीर काजार जाता म्हणटाना दुसरी आनी एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो एका गार्डनांत एक उदक संको आसा एक बरें कन्न नेटयल्ली एक बावली बरी नेटयल्ली एकली चली थंय उबी आसा एकलो तिच्या मोगार पडटाना मागीर ती एकामेका उलयतना हाताक हात धरतना मागीर खांद्याक खांद लागतना मागीर ती क्यारोन धरतना ताजे विग्गी पडटा आनी ताजे मास्की पडटा अशी दिसता वो भियान सकला उठता खंय उदकांत असले जायते जालां तुमच्या जिवितांत आज फेसबुकार पळोवन आनी जाल्यार वॉट्सॅपाचेर कितें फ्रेंडशीप जावन आज कितले जाण शिरकोवन पडल्यात पण देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिता तुजी आनी म्हजी आमची सोबाय जायचे कशी आतां मास देव मनशांनी पळयल्या बरी बायलें पळयना कित्याक ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना नेगी सैरीक पळोवंक गेल्या वेळार कितें पळयतात पयलें म्हणटाले म्हणजे आमचे मालगडे सोमा भायर हाडन हात सोमा पळय तोंड सोमा पळय दांत सोमा पळय पांय तिक्के ते दालची नेसन तिक्के गगरो पाहिजे असले गगरो तिक्के वयर करून पांय सोमा आसात की चट्टे की पळय म्हणटाले खंय मालगडे वय वय म्हाका आतां एवढं आसा बाबान सांगलें सैरीक पळोवंक येताना आंगलेनय न्ही पांगळोनय न्ही देड पायासोनय न्ही देड मुटलेनय न्ही म्हणून कितें पळयतले हांगा देवाचें तर कितलें सत पळय मनीस पळयता तशें देव पळयना कित्याक मनीस बायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता आमची काळजां कितलीं सोबीत आमची मनां कितलीं नितळ आमची चिंतनां कितलीं देवाक मानवता आमची उतरां कितलीं मोवाळ्याची मायपासाची मोगाची आमची भोगणां कसलीं देखून ताचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तेसलोनिका घरां पयल्या पत्रां 5:23 1 Thessalonians chapter 5:23 आमची कूड धरली जीव धरलो आत्मो धरलो तिनीय निर्दोश आसूंक जाय म्हणटा देवाचें उतर आनी देवाच्या भुरग्यांनी हें सांबाळ्ळें जाय तुजी कुडी निर्दोशी तुजो जीव निर्दोशी तुजो आत्मय निर्दोश सांबाळूंक आसा म्हणटा देवाचें उतर आयका समाधान दिता तो त्या दाळा मा तुका समाधान त्या दाळा मा तुका संतोष त्या दाळा मा तुका तृप्ती त्या दाळा समाधान दिता तो देव तुमकां सर्वटांनी पवित्र करूं सोम्या जेसू ख्रिस्ताच्या येण्या वेळार ताच्या येण्या वेळार तुमी कोणाक मेळोवंक येतात कोणाक मेळोवंक तुमी तयार जातात कशें पळय काजरा दीस रेस्परा दीस वकाल कोणाक मेळोवंक तयार जाता तुमी जाणात न्हवरो कोणाक मेळोवंक तयार जाता आनी कशें तयार जाता कितले बेगीन उठोवन तयार जाता आनी त्या दीस सोबोवच्या खातीर आदले दिसा रोस कित्याक सांगा रोस कित्याक रोस पुसतात कित्याक ह्या दुसऱ्या धर्मांत हल्दी सेरेमनी कित्याक तुजें बायलें रूप एक दीस तुमी सांगलें आयकलें न्ही बाबा कोण एंड्रून करंट आसता पर्यंत फॅन आसता पर्यंत
मात्र फॅनां गेली करंट गेलो ताजे उपरांत असली रूप दिसले म्हणून ताका. देखून आज भाव भयणीनो हांगा देवाचे उतार म्हणटा ताच्या येण्याक तुम्ही सगळेच तुम्ही सगळेच प्राण प्राण आत्म आणि कूड आणि कूड. ही सभाय कुडीची सभाय, जीवाची सभाय, आत्म्याची सभाय. कशी ती? निर्दोषी सांभाळलेली. निर्दोषी. नाही साडो नेसलेली कूड, नाही सोबयलेली कूड, नाही रंगयलेली कूड, मेकअप केल्ली कूड. निर्दोशी. आता निर्दोष म्हणटा ना कुडींत निर्दोष. कुडीच्या विश्वासो निर्दोष न्ही. तुझ्या दोळ्यांच्या दिश्टींत, कानाच्या आयकोन्यांत, जिबेच्या उलोवण्यांत, हाताच्या वावरांत, कामांत, पायांच्या चलवण्यांत, पावलांत निर्दोशी. तशेंच जिवांत निर्दोशी. जीव म्हळ्यार मनांत नितळ, काळजांत पवित्र. तशेंच तुज्या चिंतनांत, उतरांत, भोगनांत, तुज्या जिवितांत. आत्म्यांत आत्मो नितळ म्हळ्यार पवित्र म्हळ्यार तुमी जाणात. भावार्थांत, भरोशांत, पतीन, विश्वासपणांत निर्दोष सांबाळलेली आसो. देखील रूपांतर म्हळ्यार केवळ काळी बायले रूपांतर न्ही भाव भयणी. असले रूपांतर. वाचती परत्यान. समाधान दिता तो देव. समाधान दिता तो देव तुमकां सर्वटांनी पवित्र करूं. सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्म आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले असो. देखून सांभाळलेले असो म्हणून देखून आता म्हजी कूड हांवें सांबाळची, जीव सांबाळचे, आत्म सांबाळचे म्हणून वडल भाव विक्रामे सांगले 7 दीस पवित्र पुस्तकांत येवन बसल्या जायना. पवित्र पुस्तकांतले उतार तुज्या म्हज्या आमच्या सदांच्या जिवितांत ते जारी जायचे भाव भयणी. हांगा 2 दीस कितें आमी आयकलां, उरले 5 दीस आमच्या कार्यांत, आमच्या चिंतनांत, आमच्या उतरांत, आमच्या भोगणांत, आमच्या संबंधांत जारी जायचे. जारी जायचे. साबार जाणांत दुरसोन आयको मेळटा. फादर ती मागण्याक येतात घराक आयल्या उपरांत त्या मागण्याचो प्रतिफळ दिसना, देवाच्या उतरांचो प्रतिफळ दिसना. साबार जाणें म्हाका सांगिल्लें आसा. पयलींच्या वनी चड सुटसुटीत, पयलींच्या वनी चड आमी दुसऱ्यांक कुमो करच्यांत, दुसऱ्यांचे कश्ट आमी समजून तांच्या गरजांत पावच्यांत. कालच्या शिकवणेंत ती तुमी आयकलां. गरज म्हणून कळाचे ना तें म्हजें काम न्ही, म्हाका पडोवन वचना ना. ते जाण आमी निर्दोशी जायना. आज हांवें सोम्याची कुरपा जोडल्या, कितलें काम केलें, म्हाका पुरासन जायना. देखून तिका पुरासन जाल्या, तिका ह्या तांकां हांव वचून कुमो करता म्हणटना थंय आसा भाव भयणी. आनीकी प्रतिफळ. आत्मीक जिणी म्हळ्यार काल आत्म्याची वाच्या वेकान येवन जिवचें न्ही. आत्म्या सांगता जिवी आसा, कुडी आसा की ना. देखून तिनी सांबाळूंक आसात आनी निर्दोश सांबाळूंक आसात. रूपांतर तुमचें म्हळ्यार तशें. आमी वचता न्ही रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 12:2, रोमन्स चॅप्टर 12:2, रोमाकारां बरयल्या पत्रां अवस्वर 12:2. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवीन जावं. पळय आनी मनां नवीन जायचे. तुमचे जिणयेचें रुपांतर जावं. जिणयेचें रुपांतर जावं, न्ही कुडीचें. हांगा बरोवं ना कुडीचें रुपांतर जावं, जिणयेचें रुपांतर. तुजी आनी म्हजी आमची जिणी बदला. जे काल जिणी बदला आनी जिये म्हणलें काल आयकलां आमी न्ही. खोटेपण सांडा आनी बरेपण आदार. काल आयकलां न्ही. देखून जिणयेचें रुपांतर. म्हाका आतां एवढाच आसा. पयलीं रीत तें दिताना एकली येयली गोवेशान तूं न्हिदोन आसता, आळशी रेड, आळशी, हें काम करिना हें करिना. ताचे प्राण सांगलें तुवें रेतीर कर, बरी कर, तूं गोवेशांत उलयनाका, बरी रेतीर कर, आनी फावटी तूं गोवाक येपण हाड, तुजे थंय जाल्ली बदलावण पळोवन तो येवं दी म्हणून. आयली दुसऱ्या रेतीरेक तो गोवाक आपोवन हाडून आयली. दोगांयनी सांगाता रेतीर केली. ताजे उपरांत म्हाका मेळ्ळी दोगांय. आतां तुजो घोव कसो आसा म्हणटना पयलें तो दुकरा बरी न्हिदोन आसतालो, आतां रेड्या बरी काम करता म्हणून तिणें सांगलें तेलुगू भाशेंत. దున్నపోతులాగా పని చేస్తున్నాడు ఫాదర్. దున్నపోతు म्हळ्यार रेडो. पयलें तो जावन आसलो दुकरा बरी गट्टू गटो न्हिदोन आसतालो. जिणयेचें रुपांतर ल्हानसो दाखलो.
देखून समेत आयिल्ल्या उपरांत तुवें खरेंच देवाच्या उतर स्विकार केला जाल्यार ती सुटसुडाय, ती उर्बा, ती उमेद, तो मोग, तो त्याग, तो सॅक्रिफीस. देखून हांगा केदाळा रुपांतर जालो जेजू पाटी आयच्या शुभ वर्तमाने मागण्यार आसतना देखून आमचे हर एक मागणे आमच्या जिणेचे रुपांतराक आमकां वाट उक्ती करता बाबा. खरें मागणे, नीज मागणे. मागण्यार आसतना ताच्या मुखामळाचे सारकें बदललें. आतां मागणें म्हळ्यार कितें? मागणें म्हळ्यार ब्ला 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 पटा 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 करून मागणें गे. खरें मागणें म्हळ्यार कितें? सगळें तूं विसराताय आनी कोण आसो तुजो संबंद? बापा आसो तुजो संबंद. आनी त्या दाळा तुजे मुखामळ न्ही गे फर्ज जळटा. कित्याक बापाची कृपा वळटा, उजवाड तुजेर परजळटा. मात न्ही सगळें कितें बापा तें आसा तें सगळें तुका. कशें पळय वळांतलें उदक आमी सोडून दिता, त्या दाळ उदक वळून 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 येता वय मू. आनी वयर पळयल्यार खंय तावन येता तें त्या बांय तावन वळटा, ह्या वळांत तावन वळटा. त्याच भशेन ताणें सांगलें सर्गें तावन येता जिविताची सर्वांक दिता जेजू जिविताची सर्गें तावन येता जिविताची सर्वांक दिता जेजू. आनी तें उदक नितळ वय म्हणून आमी वापरलें येता वेता पूण येता येताना आमकां कितें मेळटा? वळोन येवचें कितें मेळटा? म्हाका आतां उडास आसा आमच्या घरा कडेन आसली बांय वळताना आमी वचून तें वस्तू धुताना पुरो मेळे वळून गेले पूण नवें नवें बरें बरें नितळ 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 झरीचें उदक येवनूच आसता. मागण्यार आसतना तशेंच जाता भावा भयणीनो. खऱ्या मागण्यांत आसतना तें व्हडलो कोणें उल्लेख केलो न्ही. हांगा आराधन, हांगा मेसाचें बलिदान, हांगा स्तुती गायन, हांगा देवाचें उतर, हांगा जेजूक साक्ष, हें सगळें आयकतना वेळ गेल्लोच कितें आतां तुमी खंयच्यान मग्न आसात? दुसरे कडेन आमकां एक वर तरी बसून जाता कित्याक जायना? आमी सारकी जागो जागोत तो पूण थंयसर मागण्यार आसना आमी. खरेंच तूं मागण्यार आसाय तर कोणी येवन कितें. म्हाका आतां एवढो आसा कितले वर्सां हांव थंय डिवायन कॉलांत आसलो वचून मुखार बसचें टाबरनाकल म्हाका कोण येता कोण वेता म्हाका पडोवन वचून मुखार त्या टाबरनाकला मुखार मुखार म्हजे वनी मुखार बसून कोणाक अवकाश ना थंय म्हळ्यार मद्दें सायडीक बसयत. ताका सगळो सकाळीं उठून एक एक वर मागण्यांत आसतना कोणून जायल्यार म्हाका कांय परवा ना. मात्र न्ही सवारपटी देखून तो हांगा आमी चलोवन व्हरतना जाल्यार एक वर आमी हांगा मागणें चलोवन व्हरतना आमचें ध्यान मौन खंय आसा आमकांच कळना. एक वर एक दीस तुमकां कोणाक हांव अवकाश करून दिता ये हांव चलोवन व्हरा त्या जाल्यार तुमी कितले गडबडतात की नांगी पडल्या. अयो काल सांगचें कितें सांगचें वय गेनेंगी पळया. पूण सतान आनी आत्म्यान तूं मागणें करतना कितलो वेळ आमी कोटल्या लोकां आमकां रावल्यार आमकां पुरासान बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा देता सेवा करतना. पुरासान बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा देता. देखील मागण्यार आसतना तो पवित्रत्म सॉरी रोमाकारां पहिल्या पत्र अवस्वर 8 वर्स 26 रोमन्स 8:26. तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणावून जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मून समचे खातीर आपल्या हास्का सुस्कारांनी विनंती करता. आत्म्यान आनी सतान मागचें म्हळ्यार अशें तुवें मागचें न्ही आत्म्यान मागचें. जोहांच्या वंजलांत वचपा 4 आनी वळू 26 सांगता न्ही गी जॉन 4:24 जोहांस वंजला वचपा 4 वळ 26 देवत्म देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. हांगा सकाळींचे तडी उबे रावन मागतना तांच्या दोळे दाबून मागतना कशीं येतात तीं उतरां भावार्थाची उसारणी मात्रिणी देवाची उतार मात्रिणी जेजू अर्गां थोडी खंय म्हयन्याक 2-3 म्हयन्याक एकपटी येतात आनी व्हडलो बरो हाडून येतात हांगा आनी जेजूक पुराय काले म्हणटात त्या सावान दितात. ते मागणे न्ही भाव भयणी.
ते मागणे न्ही तुमी आयल्या ताका त्या सामान दिवं हांगा आयिल्ल्यान कोणी त्या सामान दिवची गरजच ना हांव उक्त्यान सांगता वडोले एका भयणी सांगलें न्ही गे एकलो भाव मागणे चलोवन व्हरता ताजे व्यूज इतले तितले म्हणटा कितले त्या सामान येतात आनी खंयच्या त्या सामान खातीर मागतात म्हणून हांवें आयकलां पूण हांगासर तुमी जेजूक वळखल्या उपरांत त्या सामान उसारची गरज ना खाली बेस्ट सामान तुमकां मेळटात कित्याक तुजी दिश्ट कोणाचेर तुजो भावार्थ कोणाचेर तुजो विश्वास कोणाचेर कोणाक मेळोंक आयलाय कोणाक आयकोंक आयलाय जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय नितळ मनान पवित्रपणान जेजूक आयकोंक जाय जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय नितळ मनान पवित्रपणान जेजूक आयकोंक जाय सांगात आमी गावुया सर्व मेळ वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक देखून आज हें गरजेचें मागण्यार आसतना तूं जाताय रुपांतर आनी रुपांतर जाल्ल्या वेळार कसलें सगळें पळोवंक मेळ्ळें आयका आणि ताचे वस्तूर परसळीत धवे जाले पळया न्ही बाबा तो मात परसळीत न्ही आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परसळीत आंग वस्तर जळजळीत सगळो जागो परसळीत धवे जाले नेसन ताचे दोणकारां प्रासून नितळ धवे जाले नेसन ताचे हांवें थोडे फावटी तुमकां उलो दिला बऱ्यांतले बरें न्हेसोन या फॅशन कर न्ही कित्याक म्हळ्यार तुजें मोन नितळ आसतना काळीज नितळ आसतना तुजी कुडी नितळ आसूंक जाय नाजाल्यार देगेक बसयल्ल्याक मागणें करूंक जायना तुज्या त्या कितें म्हणटा जर सारकें न्हांवन येना जाल्यार सारकें तुजें गामाचें वस्तूर घालून तूं येताय जाल्यार तुज्या कुशीन बसून आसल्ल्यांक बसूंक जायना भाव भयणीन साबार जाणांक सांगतना बेजार जाता तूं हात उखोल हालेलुया म्हणटना तुजो घाम तुज्या कुशीन आसल्ल्यांक घाट कोणी तुमकां सांगना देखून उक्त्यान हांव हांगा जावन सांगता तुमी कित्याक नितळ बऱ्यांतलें बरें कित्याक न्हेसोन येयचें म्हळ्यार ह्या खातीर तुमी सोम्या सोमे तो एकवट जोडून आसतना तुज्या कुशीन आसल्या भावाक या भयणीक खंयच्या स्त्रीचो अटकळ जावंक नजो जालें हांगा सुमार जाणांनी म्हाका येवन सांगलां मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 22:11-14 ऐका मातेवाचो वांजेल अवस्वर 22:11-14 सोम्याच्या जेवणांत बरें न्हेसोन येनातलेल्याक कशें कान उडयतात थंय जाताल्यो किंकराट्यो आनी कितें जातालें रुदान आनी वेळाप म्हणटा देवाचें उतर ऐका मॅथ्यू 22:11-14 सैऱ्यांक पळोवन राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची न्हेसोन नेसनातलेल्या लग्नाची नेसन लग्न म्हळ्यार कितें संबंध आतां हांगा मागण्याक आयल्या वेळार संबंध कोणा कडेन पळया न्ही लग्न म्हळ्यार तुमचो व्हंकल्या न्हवऱ्याचो लग्न संबंध न्ही हांगा लग्नाची पवित्र मुस्तायकी तुमी न्हेसोन येनातलेल्या कितें म्हणटा एकल्याक ताणें देखलो रायान ताचे लागीं विचारलें इश्टा लग्नाची न्हेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय देखून हांगा तुजें रुपांतर म्हणटा न्ही हें गरजेचें भाव आमी काम केल्ली ती मुस्तायकी घालता जावं पुरो दुसरे कडेन चलतात थोड्या कडेन आयतां कित्याक म्हळ्यार मागण्याचो स्पिरीट ना बरमुडा घालून येतात चाड्ड्यो घालून येतात डिवायन कॉल सेंटरांत हांव एकदम स्ट्रिक्ट आसलो एकले ते शॉर्ट्स घालून फॉरेन टावन आयिल्ल्याक हांगा चाड्डी घालून येवंक ना म्हणल्यार ताका राग आयलो चाड्डी काण येवंक आगी म्हणाले खंय हांव जर सांगतालो काण भायर वच म्हणून तितलो अहंकार मनशाक सेक्युरिटी मनशान ताका सांगलें ना चाड्डी घालून भितर येवंक ना म्हणल्यार चाड्डी काण येवंक आगी आज पळया न्ही मनशाचो अहंकार कितें पळया देवाचें उतार सांगता कितें सांगता इश्टा लग्नाची न्हेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय पूण ताणें जाप काडली ना कसो काडटलो कसो बसला गे तो इतल्या सैऱ्या मध्ये तुमकां मन जाता गे आमकां खंय पयलें खंय वस मटवाक वच म्हणटा चाड्डी पिंदिल्ली चाड्डी घालून कशें येचें म्हणटाले आमी पण आतां पुराय पिंदिल्ली नाटल्यार पिंदूनच वतात
एकलो भिकारी एका चेडवाक दोंपरा कडेन पिंदला हांगा पुरा सुमार पिंदले ते जीन्स घालून येतना ही म्हजी एरिया हांगा भीक मागनाका वस्तू म्हणालो खंय वो भीक मागता ते भिकाऱ्या बरी दिसता पूण हांगा तशें न्ही लग्नाची मुस्तायकी नासतना कसो तूं भितर सरलोय तवळ रायान साकरांक सांगले आं. ताचे हात पांय बांदून ओळ्या निंगी जेजूची ओपारी न्ही जेरीची राय फरमायता ताच्या हात पाय बांदून ताका बायल्या काळोखांत ताका उडया भायल्या काळोखांत उडया थंय जातले रडणे आनी दांत किरलोवणी तुमी फॅशन करून या म्हणा ना हांगा तुमची कूड नितळणीस कर निर्मळ दवरा तशेंच मन सुगेचे नेसान नेसा जेजू मुखार येतना मोना नितळ दवरा काळजां पवित्र करा आत्म्याची बाच्या वीज जोडा जेजू थंय जियेया जेजू सवय तुमी जियेया जेजू कसो नितळणीस कर निर्मळ पवित्र भाग्यवंत जेजू सवय देव सांगा जेजू रुपांतर जाला न्ही शीस सोमायका हांगा ताबोर दोंगरार जेजू रुपांतर जाला पूण ताचे सांगात गेल्ले शीस रुपांतर जावनात कित्याक ऐका आनी आपले दोग जण ताचे लागीं संभाशण करतले मात्र न्ही रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवय रुपांतर जाल्ले दोग जणी जेजूच्या संबंधांत आसात हे गरजेचे जेजू रुपांतर जाला आनी रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवय दोग जण संभाशण करन आसात कोण ते मोयचे आनी एलिया मोइजे आनी एलिया देखून त्या कंतारांत तुमी आयकतात न्ही मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन पेद्रू बावडो विजमेत पावलो रे जेजूको सांगलें थंयसर रावया रे पेद्रू बावडो विजमेत पावलो रे जेजूको सांगलें थंयसर रावया रे दोग जाण जेजू कडेन संभाशण करनासतात कोण ते दोग जाण मोइजे आनी एलिया संवसारी मनीस की मेलेल्याच्या जिवंतपणा वेळा तुमी आंजा सारके जातले म्हणून कसले सर्गींतावन आयिल्ले आंजा सारके ते देखून रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवे संबंध संभाशण कोरिंथांकां पहिल्या पत्रां 15:50 आमी मोरचे नांव आमी रुपांतर जातले म्हणल्यार सर्थ वो आतां कशें मोइजे आनी एलिया जेजूचे कडेन संभाशणांत आसात आमी मोरचे नांव आमी रुपांतर जातले म्हणटा देवाचें उतर 1 Corinthians chapter 15:51 आतां एक गूट हांव तुमकां सांगता आमी सकड मोरची आमी कोणी मोरचे नांव पूण आमी सकड रुपांतर जातल्या रुपांतर जातल्या म्हळ्यार अर्थ वो रुपांतर जाल्ल्या जेजू सवय मोइजे आनी एलिया कशें संभाशणांत आसात कशें उलयतात कशें एकामेका पळयतात पूण येत नात ह्या संभाशणांत ह्या रुपांतरांत येत नात येत खंय आसात आतां एका ते महिमेन बरोवन परजळटले ते परजळटले रुपांतर जाल्ल्या वेळार ते गी परजळटले जेजू परजळटलो मोइजे परजळटलो एलिया परजळटलो ताच्या निर्गमना वरवीं देवाची मांडावळ जेरुसलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयतले मुखार कितें जावंक आसा देवाची कुशी तो कशें पाळटलो संपूर्णकायेक हाडटलो ते उलयतले हेणे पेद्रू आनी ताचे सांगाती न्हिदेन पिकल्ले मागोवंक म्हण गेल्ले कुंभकर्ण जावन न्हिदेन पिकल्ले देखून तुमी हांगा मागण्याक म्हणून येवन न्हिदल्या जाल्यार अशें जाता रुपांतर कोणाचें जाता रूप नासतले कोण जातात ऐका पेद्रू आनी ताचे सांगाती जुआंव आनी जाकोब न्हिदेन ते पिकल्ले तांकां ते रुपांतर जावंक ना पूण तांकां हे रुपांतर जाल्ले ते पळयतात तशी सबार काळटान तुमी हांगा आयल्यात मागण्याक जायती रुपांतर जाल्यात पूण म्हाका कितें रुपांतर आनी कितें जावंक ना कित्याक म्हळ्यार तूं कुंभकर्णाक न्हिदता हे मात्रणी न्ही दोग मात्रणी आमच्या मना खंय सर हांवें केदां म्हणचें बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट सबार फावटी मागण्या वेळार तेंचो जाता बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट मना चंचल जावन खंय गी भोवशा आमी आसा पुनरुरांत मन आसा दुबयंत या कुवेटांत विजाक
पूण हांगा आयल्या देखून तुमची तेसावांकान येवन येनाकात तेसावांकान येवन आयल्यार तुमकां बेसावां मेळनात कित्याक म्हळ्यार हांगा देवाचो तुमचो संबंद जोडटा आसतना तुमची मनां खंय आसात त्या देखून आनी कोणाची तेसावां तुमी कान घेवन कांय जायना भाव भयणी पूण बदलाक जेजू हो संबंद जोडल्यार मात जेजू आमी मेळोवन मागणें केल्यार मात जेजू सांगाता घेवन आमी वसला न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचून 18 आनी 20 खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावांनी येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावांनी ये देखून थोड्यांक हांगा तेसावां घेनात म्हणून आमकां नाका तुमची तेसावां बेसावांक तरी घे न्ही तुमी आनी घरा बसल्या कडेन तुमकां बेसावां मेळटा म्हणून चिंती नाका काल युट्यूबार आयकून यवानी प्रश्नांत आयकल्ल्या वेळात ना हें सांगाता मेळचें गरजेचें उडोवली बाबा विक्रमान ताजो उल्लेख केला भावार्थ्यांचो मेळ तुजो म्हजो आमचो भावार्थ सांगाता घेवन पूण तेगी न्हिदोन आसले ते सांगाता नासतले जेजूचो पेद्रू हांव जाकोब जेजूचो भावार्थान सांगाता नासतले देखून तांकां खाली पळोवंक मात्र मेळ्ळें आनी ते कितें म्हणटात पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे सांगाता उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले जेजूचो वैभव तांणी देखलो ताचे सांगाता आसलेल्या दोगांक तांणी देखले म्हणून तसो वैभव आनी जोडूंक ना तसो परजळ हांकां मेळोंक ना तेंचो रुपांतर आमचें जावंक ना आसा बारपटी अशें जाता हेरांचें आमी रुपांतर पळयता म्हजें रुपांतर केन्ना जायत म्हज्या जिणेची बदलावण केन्ना जायत ही आमच्या मतीक येना खाली पळयता मात्र ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो आतां ते दोग जेजूक सांडून वेतात जेजू कडेन संभाशण करून जेजू मेकळे जातना पेद्रू जेजू कडेन म्हणटा कितें म्हणटा मेस्त्री आमी हांगाच आसलेलें बरें आमी 3 तांबो मारया एक तुका एक मोयचेक आनी एक एलियाक पळय आतां ताका सकलो वचूंक नाका हो परजळ हें रुपांतर हें सोम्यातेन जाल्ली बदलावण पळयतना संवसार नाका कितें जाय हांगास म्हणजे कोणा सांगता खंयसर ताबोर दोंगरार कशें आमकां बघना गे आमी जेजुवेंत आसल्यार मरया बरी हांगास रावया म्हणून जाता न्ही गे पूण जेजू म्हणालो ना आमकां वचोंक आसा आमचें रुपांतर जाल्यार पावना तुजें म्हजें आमचें रुपांतर पळोवन जिणेची बदलावण पळोवन हेरांतय रुपांतर जावंक आसा देखून मुखार कितें आयकता आमी अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपान येवन तांचेर दांपण घालें कुपान तांचेर दांपण घालें बापान तांकां आयकाशें केलें कुपान तांचेर दांपण घालें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे वेता वेता काळोख जाले पावलो गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तुरू जळजळीत सगळो जागो परजळीत दोवें जालें नेसन ताचें दोनकारां प्रासून नितळ दोवें जालें नेसन ताचें दोनकारां प्रासून नितळ कुपान तांकां वेडो घालतना तांकां एक कितें म्हणटा तो संदेश मेळटा कितें तो संदेश तवळ त्या कुपान तावन एक ताळो आयकलो एक ताळो बापाचो ताळो सर्गीचो ताळो तांणी आयकलो हो म्हजो पूत हो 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 आनी कोणी न्ही कितले धाकले आसात हो एकलोच उडोली बरें कर आमच्या भयणीन नतालियान कितलें बरें मागणें केलें
बापामध्ये आणि आमच्या म्हजेमध्ये तू एकलोच मध्य असतं, एकलोच तू एकलोच असो, मी वैज असो वैज, दोतोर असो दोतोर, शिक्षक असो शिक्षक. कितलें बरें कर अर्था बरीत भावार्थाची साक्ष म्हळ्यार ही भाव भयण न्ही. गेलो थंय सांगलें हांवें उलयलें, कोणा कडेन उलयल्लें आमकां हांगा आयकोंक नाका. तूं जेजू कडेन कितें उलयलां, जेजू तुजें कितें तुजे कडेन कशें उलयलां, कितें उलयलां तें उलय हांगा. म्हज्या नंडेक सांगलें, म्हज्या नंड्याक सांगलें, म्हज्या मेवण्याक सांगलें, म्हज्या ना तें गरजेचें न्ही आमकां. देखून हेरान तावन तरी शिका न्ही गे. भावार्थाची साक्ष म्हळ्यार ही, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो राजा, म्हजो धनी, म्हजो इश्ट, ती तुजी भावार्थाची साक्ष. तेतून ताणें सांगलें तुमीच म्हजी दादोसकाय, तुमीच म्हजो मुकुट. जेजू थंय थीर रावा म्हळ्यार अर्थ वो. असो आयको मेळटाना आमकां आनी कितें भास वाडटा, आनी कितें ह्या देवाचें उतर, आनी कितें तुमकां हाडया जेजूच्या एकवटान, आनी कितें तुमकां दवरया जेजू सांगाता म्हणलें. म्हजी दादोसकाय ती जावन आसा, म्हजो मुकुट तो जावन आसा, म्हजो हुस्कोय तो जावन आसा. कोणें कितें दिलें, कोणाक आमी कितलें दिलें हें गरजेचें न्ही. आज जेजूतान म्हाका कितें मेळ्ळें, हांव कितलो जेजू थंय घट जालां, तीर जालां म्हणलें. हांवें सांगलां न्ही कोलोसांत पयल्या 15:2-6 Colossians chapter 2 verse 6 and 7. ख्रिस्त जेजू क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला तुम्ही देखून सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सोमे जियोंक फुडें ताचे सरा. सवे जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या तुमकां प्रमाणे शिकयलेल्या त्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळां तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा. आज सांगायचे म्हजी जिणेची पाळां जेजू थंय रोंबल्यान, म्हजो भावार्थ जेजू घट जाला. इज द शुअर फाउंडेशन, इज द रॉक ऑफ माय लायफ. तो जावन आसा म्हज्या भावार्थाची बुन्याद. देखून सांगा बाप तेंच सांगता, कोपान तांकां दांपान घालें, बापान तांकां आयकाशें केलें, मोगाचो पूत ताकाच आयका रे, कितें सांगता तेंच करा रे, मोगाचो पूत ताकाच आयका रे, कितें सांगता तेंच करा. कितें सांगता तो ताळो? हो म्हजो पूत ओ म्हजो पूत हांवें विंचून काडलेलो, हांवें विंचून काडिल्लो. ताका आयका. एकलोच, दोग न्ही, 4 जाण न्ही, 10 जाण न्ही, एकलोच. ताका आयका न्ही, तांकां आयका. असं जाल्यार शब्द तुमच्या मतीन कसयचे, कोणाक आयकाचे? मरियमायन कितें म्हळें? जोन संवंजेला वचो 2:5, जॉन चॅप्टर 2 verse 5. मरियन कितें म्हळें? तो कितें सांगता आयका. तवळ तवळ ताच्या आवयन चाकरांक सांगलें, आवयनी साकरांक तेंच सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. बापानी तेंच सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तेंच करा. आवय तेंच सांगता, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. तुमकां शिकून आमी न्ही, ताका ताका जेजूक आयका. आनी जर तर हांव जेजू भायर कितें सांगता तें तुमी कान उड्याक, तेंच गरजेचें न्ही. पूण जेजू विशयान हांव कितें सांगता तें कट्ट धरा. ताळो ताणें आयकलो, ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, हांवें विंचून काडलेलो, हांवें विंचून काडिल्लो, ताका आयका. ताका आयका. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो. कोणाक आयकाचे? हाज्या पयलीं हांवें सांगलां आपोस्तलाच्या कृत्यांचा वस्वर 5 आनी वळ 19. Acts chapter 5 verse 19. पूण ते राती सोम्याच्या Acts chapter 5 verse 29. तवळ पेद्रोन आनी धर्मदूतांनी जाप दिली, पेद्रोन आनी धर्मदूतांनी जाप दिली, आमी देवाक काल आमी जायचे देवाक काल जाय मनशांक न्हय. मनशांक न्ही. आवस्वर 4 वळ 19. Acts chapter 4 verse 19. कोणाक आयकाचे ते तुमी आमकां सांगा म्हणटात. पूण पेद्रोन आनी जुवान तांकां जाप जाप दिवन दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचे समा, देवा म्हाका खंयचे सोमा. देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. तरी कोणाक आयकाचे? हांगाय जर तर आमी कोणी 7th आसले कोणी तुमकां कितें सांगतात जेजू विरोध, देवाच्या उतरा विरोध, कोणाचें आयकनाकात. म्हजें आयकनात, कोणाचें आयकनाकात. कोणाक आयका?
जेजूक ऐका. ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, हांवें विसरून काडलेलो, ताका ऐका. जालें गे? हो ताळो तमतस थंय जेसू एकलो आसलो. शिसांनी हो गूट सांबाळलो आनी आपणे देखले संगती विशान तांणी कोणायकी कितेंय सांगलें ना. पळयांनी तांकां मात हो गूट उगडापच जालो. आज हो गूट तुका आनी म्हाका आमकांय उगडापच जाला. साबार जाणांक कळीत जावंक ना. हें रुपांतर तुजें आनी म्हजें आमचें जायजें जाल्यार आमी समजून घेवचें. तुजें आनी म्हजें आमचें जिणेचें रुपांतर जाता जेजू थंय मात्र बाम जेजू विणे तुजें म्हजें आमचें जिविताचें हें जिणेचें रुपांतर खंडीत जायना. हांवें सांगलां न्हू, जिणयेच्या पयनार सोम्य म्हजो कोर्रो मोगत, जिणयेंतल्या हर एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तो. जिणयेच्या पयनार सोम्या म्हजो कोर्रो मोगत, जिणयेंतल्या हर एका गरजा. वळख त्या भयणीन म्हणलें की हांगा येवन देवाचें उतर आयकून कितलें हाळू जालां, कितलें नाका जाल्लें आसलें, बरोवन दवरलें आसलें, आज कितलें हाळू केलां जेजून. तुमकां बघना गे, म्हाका 27 वर्सां जावन बघता सगळें हाळू जालां. नाजाल्यार पुर्वज आनी मालगडे आनी आवय बापायन म्हणून आनी वडिलांनी संस्थांनी समाजान संघान ह्या पयसाबेन म्हणून कितें पुरो माथ्यार थारायिल्लें दवरलें वतुल्लें. बाबा हें करा तें करा, हें करून नजो तें करून नजो. बाबा आतां जेजू एकल्याक धरिल्ल्या पुरो सगळें हाळू जालां. माते वचो वंजेला वचो 11:29 मुजें जूं तुमी घेया म्हणल्यार सर्त वो. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 11:29. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया, मुजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें मुजें शिका. लागचें तुमी शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो. हांव खंयच्याच वत्ताडान केन्नाय खंयसर मागणें चलोवन वरिना. म्हजें खासगी मागणें जाल्यार वत्ताडान हांवें मागणें करचें देखून हांवें मागणें ना हांव करना. कित्याक म्हळ्यार तितलें हाळू जायचें. हांवें खंयच्या घडये म्हणून सकाळीं दनपारां सांजे खंयच्या वेळार खंयच्या घडये खंयच्या काळार खंयच्या जाग्यार म्हणलें म्हाका पडोवन वचना. तितून पण हाळू येना. पूण तुमी थोड्यांनी कायदे केल्यात. तुमी गेलो जाय जायचे तुमी बसाचे हांवें बसाचें. थोड्यांक बसोंक नाका जाल्यार तूं सांगता देखून बसतात आनी तुकतात. गॉड हें मागणें जायना. म्हज्या लायफांत हांवें तें केल्लें वत्ताडाक लागून. पण आज खंयच्याय घडये खंयच्याय वेळार संदर्भा प्रमाणे केन्ना अर्गां दिवंक फावो जाता तेन्ना अर्गां, केन्ना स्तुती करूंक जाता तेन्ना स्तुती, केन्ना आराधन करूंक जाता तेन्ना आराधन, केन्ना ताजें उतार परतन आयकूंक जाय तेन्ना. हाळू कसले त्यो रिती रिवाज्यो रेगड्यो कायदे कानुना म्हजेर वत्ताड गेले नात. देखून खंयच्याय वेळार खंयसर अवकाश आसा थंयसर त्या वेळार खंयचेय पयलीं तूं कितें म्हणून कितें तुमी परत तूं तशें चिंतून गेल्यार तुमी तें मागणें जायना. ह्या रितीन आतां दुसऱ्या वाचपांत ऐका तेन्ना तुमकां समजतलें. फिलिपकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आनी आवस्वर 3:17 आवस्वर 4:1 सांग पौल फिलिपकारांक बरोवन कितें सांगता ऐका. भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. हांवें काल सांगलां कित्याक पाऊल धैर्यान सांगता म्हजो पाटलाव करा. कित्याक म्हळ्यार साऊल आसलो तो आतां कितें जाला. पाऊल म्हणल्यार सर्त कितें कोणाचो शिश्य जाला, कोणाचो पाटलाव तो करनासा. कितल्या जाणांचो देखून तो धैर्यान सांगता. कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 11:21 सांगता. 1 Corinthians chapter 11:1 सांग पाऊल कित्याक अशें सांगता ऐका. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता. हांगा ऐका हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणटा सांग पाऊल. देखून हांगाय तुमकां सांगता हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा. म्हळ्यार म्हज्या सांगात रावून सेवा करा म्हूण तुमकां आपोवणें दिता. आनी जर तर तुमी चिंतात ना हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करिना म्हूण हें नाकात. हांव एकूच आपोवन एकूच आसा. हांव म्हज्या जेजूचो पाटलाव करना सा, ताची सेवा करना सा, ताच्या राजा खातीर वावर करना सा. देखून तुमकां सगळ्यांक स्वागत. खंयच्याय वावरांत स्वागत. देवाचें उतार दिवंक स्वागत, गायन करूंक स्वागत, संगीत खेळूंक स्वागत, हांगा वाचूंक स्वागत, ह्या सेवा दिवंक स्वागत. खंयचें स्वागत. कोणाकूच वत्ताड ना, कोणाकूच वत्तायन आपयल्लें ना, कोणाकूच वत्तायन हांगा राव म्हणलें ना. पूण हांव तुमी कोणी येना जाल्यार वडनी हांव समजना तुमकां.
कोणी नटल्यार कोणी येतात म्हणून तुम्ही दिसता तो पाटलाव करता जाल्यार तो खरो पाटलाव न्ही. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. हे तुझ्या म्हज्या आमच्या जिवितांत तिर जायचे. कोणी आसात म्हणून हांव जेजूस हांवें आसा म्हळ्यार तें खरें मिसावनी. वो आसा तो आसा ही आसात म्हजे सवें देखून हांव म्हजे असो पाटलाव करता म्हळ्यार तो खरो पाटलाव न्ही. जेजू म्हणा तुकाच तुवें जाणूं की आसा. तुझ्या आवयक बापायक मात बायलेक भुरग्यांक मात न्ही भावांक भयणीक मात न्ही तुकाच तुवें. देखून तुजो हुस्को तुजें चुकालें म्हणटा तूं हांव एकलो कसो तिची तापय नाका. तेची ताप आसल्यारय तुका जसो पाटलाव करूंक जायना. देखून हांगा सां पॉल तशें म्हणटा. कितें म्हणटा आयका. भावा भयणीनो म्हजो पाटलाव करा. म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ले आदर्श प्रकार चलत्यांची साल तुमी धरूंक शिका. ताणें दिल्ले आदर्श प्रकार कोण ते देवाचे पाळटला तांची मात्र तुमी साल धरूंक शिका. कारण हाचे पयलें हांवें साबार पावटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रोडोन परत्यान तेंच सांगता. पावलाची ते बोगना म्हजी बोगना जावन आसात. परत्यान हांव तुमकां सांगता. कितें तें जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले बरी चलतात. दीस रात जेजू खातीर वावरता पूण जायतीं देवाचे उतर आयकून हांगा येवन तांच्या साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्यात म्हणटा देवाचे उतर. म्हजे दुस्मान न्ही. म्हजे दुस्मान कितले जाल्यार वडना. तुमी हांगा येवन देवाचे उतर आयकल्या उपरांत तुमच्या साली वरवीं देखून ताका एका आदल्या रितीन तां सांगलें बाबा तुज्या भयणीक हांगा रितीर बरी जाता आनी बरें सारकें सांगता म्हणल्यार कांय फरक पडना. हांगा रितीरेन 5 दीस आसून तूं पाटी वेतान तुजी साल कशी जाल्या तूं कितलोय रुपांतर जालाय कितली तुजी जिणी बदलल्या कितलो तो मोवाळ मायपास जालाय तें पळोवन ताका कळाचें. तांणी येयची न्ही तुजें आयकून तुजें म्हजें आयकून हांगा कोणी येनात. तूं आतां पाटींग गेल्ल्या उपरांत हांगा आयिल्ल्या वरी कितलें तूं मागण्यांत कितलें तूं भावार्थांत कितलें तूं मोगांत कितलें तूं हेरांच्या गरजांत कितलें तूं दुसऱ्या सवय तुज्या उतरांनी हें मोवाळ मायपासेन तूं उलोवन आसाय तें पळोवन हेरांनी हांगा येयचें. आज हांतू आमी क्रिस्ताच्या कुर्साचे कितें जाल्या क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले बरी चलतात. जावन आसा. तेणें हेरां कडेन तर करूंक उलोवंक वचनाका. पळयलें का भयणी मागलें न्ही हांवें अशें सांगलें तशें सांगलें उलोवंकूच ना बाबा भयणी तर करूंकूच ना. हांगा येयलें तुजें बरेंपण सांगचें. हांगा येवन तुका कितलें बरें जालां तुज्या बऱ्या सालींत तांचें थंय नातलें बरेंपण तुजें थंय तुवें दाखयचें. आनी तुजें बरेंपण हांगा येवन कितलें तुवें जोडलां म्हणलें तें दाखयचें. कोणा कडेन तर्क करून कांय जायना बाबा. तर्काक देवा नाकात. कोणाक सांगोंक वचनाकात. कांय जायना बदलाक नो म्हाका तो बरो तुका तो बरो म्हाका हो बरो. आमी कोणा विशयांत उलयता तें त्या ब्रदरा विशयांत या फादरा विशयांत आनी या सेवाका विशयांत आमी उलयता न्ही जेजू विशयांत. एक सेवाकांक मुखार दवरून तुमी सांगो नाका तो ताजें बरें जाता ताचें बरें जाता. त्या दाळा तुमी जेजूच्या एकवटांत नात. म्हाका म्हजो जेजू मेळ्ळो. म्हाका जिवीत मेळ्ळें. म्हाका सत कळ्ळें. आज हांव स्वतंत्र जाला. आज म्हजें थंय भिरांत ना. कालच हांव कोणाकी मेळलो ना भिरांत ना भें म्हजें थंय ना बेश्टावनी कोणाकी. हांव निश्चिंत निर्भीत म्हज्या जेजून म्हाका सुटका दिल्या. हें जायजें. देखून कुर्साच्या दुस्मान जावचें नाका. नास तांची अंतव्यस्त म्हळ्यार तशें गेल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या भावाक तसोच तूं नास. आमी चिंतचें कोणा कडेन आमी आतां अशें उलयल्या वरवीं आमी ताका जिखता म्हण ना. खंडी जिखना. बदलाक तुमचो संबंद तुटता आनी दुस्मान काय सडटा वाडटा आनी मागीर नासूच तांची अंत्यावस्था म्हूण येत. तांचें पोटच तांचो देव. मागीर कितें करतात
खाली पोटा खातीर न्ही दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर आज हांगा आयिल्ल्यानी आमी ते मुखार दवरचें न्ही आत्मीक खाण खालें ते कोणें सांगलें केदाळ 3 दिसांचे पेस्त आसलें खळो नासतालो खंय तो भाव एक दीस तिथं सांगलें आज जेवण आसा म्हण आयलाय गी म्हणलें खंय ते ह्या दिसता येवंकूच ना धैर्यान सांगलें ना जावं पुरो ताणें आज जेवण आसा म्हण आयलाय गे म्हणलें खंय त्या दिसता खंयचे आयकना मागीर पोटूच जावं नजो तुजें आनी म्हजें आमचें आमचो देव हें चिंतापूस येवं नजो बदलाक सगळो दीस खायना जाल्यार वणी पियेना जाल्यार वणी सकाळ तो सांज मुसर देवाचे उतार आयकूनच आमी माते वांजेला वसवर 4:4 मनीस उंड्या वरवीं जियेना देवाच्या तोंडांतल्यान येता उतरा वरवीं जियेता ऐका पूण जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता देवाच्या उतरां वरवीं जिवीत म्हाका जानवाय म्हाका कृपा म्हाका सकत म्हाका आदार म्हाका शांती म्हाका समाधान म्हाका मोग म्हाका उजवाड म्हाका अशें पोटूच जाता तांच्या कितें तांचो देव लसूंक फावो सल्ल्या कृत्यांची ती बडाय उलयता संवसारी मनीस संवसारी विशयांत संवसारी खाना जेवणा विशयांत बाडाय उलयतात न्ही संभ्रम आचरण इतलो लोक आलो तितलो लोक आलो ती बाडाय आमकां नाका संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिना तूं कोणाक मोल बांदताय हांवें सांगलां तुमकां म्हाका संवसारांत केदो व्हडलो शिकपी आसलो केदो व्हडलो ग्रेस म्हणसर हांव ताका लेखूंक लेखिना उक्त्यान सांगता बदलाक दुबळ्या धाकट्यांक पंजाबांत एकल्यान मोबायल रिपेर करचे एका साद्या मनशान येदोळ पयले आसल्या चीफ मिनिस्टरांक आनी सोलवयला जाणात गे तुमी कालच्या रिजल्टान मोबायल रिपेर करच्या आम आदमीच्या पार्टीच्या एकल्यान पयलेंच्या व्हड कितल्या वर्सां जिखिल्ल्यांक ताणें सोलयलां एका साद्या मनशान हांव काल दाखलो मात दिवचो तुमकां हांगाय तेंच ल्हानांतल्या ल्हाना पैकी देव विंचता देखून केन्नाय तुज्या म्हज्या आमच्या उलोवणी आतां कितें आयकून नजो संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोल बांदिनात देखून केन्नाय उलयतना तुज्या घरा विशयांत कारा विशयांत कारबारा विशयांत दरबारा विशयांत नाका भाव भयण मातणी मस्त शिकोवंक आसा आमकां आम आदमी म्हळ्यार आमी पूण ह्या संवसारच्या शिकप्यांक ग्रेस्तांक ह्या राजकीयांतल्या वडिलांक तें पुराय तांची धर्न हाल्ल्या आस पूण आज तुवें आनी हांवें अशें आसूंक जाय अंतस्करणी दुर्बळी तांचे जावन आसा सर्गींचे राज कोण सादी बळी पृथ्वी जातली तांचे नाका सोम्याच्या एक वटांत आयिल्ल्या उपरांत खंयचें वट पण नाका वडवीक उलयता तो कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत अवस्वर 1:31 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 सांत पौलुस म्हणटा वडवीक उलोवंक जाय वडवीक उलोवंक सोदताय तर सोम्याची वडवीक उलय आज केन्नाय तुमच्या मुखार हांगा आमची वडवीक आमी उलयल्या इतलें जालें इतलें केलें थंय केलें हांगा केलें इतलें जालें आज आमी वडवीक तुजी गायता उपकार हांव आटयता ताणें केल्ल्या उपकारांक रावता ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता गोड उतरांनी व्हड ताळ्यान सोम्याक हांव नांव वाडटा नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा अशें तुवें आनी हांवें आमी उलयचे वडवीक सोम्याची कोणी आसल्यार जेजू बरें कोण ना जेजू सारको कोणी ना जेजून म्हाका आज जिवीत दिला जेजून म्हाका आज बक्षांत दिला वडोल त्या भयणीन मागलें न्ही संवसारी मनीस हांवें सांगलां न्ही असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो पातकी म्हणून पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना
पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातका म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू ही वड विकुलेचे तुम्ही कोणी बक्षी नातल्या रे म्हाका कांय परवा ना कोणे म्हाका बक्षिला तुम्ही म्हाका कोणी लेखी नातल्या रे परवा ना कोण म्हाका लेखता तुम्ही म्हाका सांडल्या रे कांय फरक ना कोणे म्हाका सांडूंक ना वाव बघा ना तुमकां म्हाका भोगता देखून तावचो गट्ट निट्ट पेट्ट आनी उपकार आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक हे गरजेचे आमी संवसाराचे नागरीक न्ही आमी सर्गींचे नागरीक दायजी सर्गींच्या राजाचे थंय तावन येवचो आसा त्या सडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन देखून आमी ती आसा वाट पळोवन आसा हांवें सांगलां आमी पोंडाक लागीं न्ही सर्गाक लागीं आमचे दीस वेताना प्राय सडटना आमी पोंडाक लागीं न्ही आमी सर्गींच्या राजाक लागीं मात्र न्ही हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां तुमकां आदेश मागूंक येवच्या चड लोक थंय तुमकां स्वागत करूंक येतलो म्हजो बाब माय म्हज्या कुटुंबाची सोयरीं धैरीं म्हजो आजो मात्रणी म्हजो पंजो मागीर म्हजी पणजी सगळीं सगळीं थंय सड आसात गे हांगा सड आसात आं क्रिस्ताच्या एकवटांत समाज चिंतून पळया क्रिस्ताच्या एकवटांत आशिल्लीं हांगा आतां आमी इतलीं जाणां जाल्यार रे हांगा सड आसात की थंय सड आसात ऑन कोर खंय खंय दवरलो खंय मती गेला आहे तुमच्या मती कोसना म्हज्या मती केदाळ आयला देखीन तुम्ही संवसारात चिटकाल्यात रुपांतर जायनात सर्गाक आशिल्ल्यार आमी रुपांतर जाता परतेन वाचती वळ रोमाकारां म्हणल्या पत्रां 12:2 संवसारची साल तुमी आदारी नाकात रोमन्स चॅप्टर 12:2 ह्या संसाराची साल तुमी संवसारची साल आदारी तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी तुमची जावं मनां नवीन जावं तुमच्या जिणयेचें रूपांतर जावं जिणयेचें रुपांतर जावन आतां पाटी दुसऱ्या वाचपाक आनी ती ओळ 21:21 सर वस्तू आपणा खाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रूपांतर कर देखून आतां आमी कुडींत जियेता देखून आमकां भिरांत ही किरकोळ कूड रूपांतर कर रुपांतर करण ती आपले महिमे बरीत कुडीचे स्वरुपायेक तो हाडतलो देखून आमकां ही कूड जाय गी पूड जावची माती जावची कूड जाय गी मैमेवन जावची कूड जाय मैमेवन जावची कूड जाय जाल्यार ही कूड जाय जे पूड या माती दोळू कूड आमची जाता दोळू माते तर केत्या जळटात पोंडा मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या कोण राखती मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या देखून कुडीची दाजूस काय नाका आत्म्याची बादशावी आनी निमाणे अवस्वर 4:1 देखून म्हज्या अतिमोगाच्या बाबा भयणीनो तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालयता तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकुट पळया न्ही देखीन सुमेच्या एकवटांत आसचें चड सुमेच्या मोगान जियोवचें उजवाडान चलचें आमच्या भावार्थाक आमी अशी साक्ष दिवची हांव जेजू सवें आसा जेजू म्हजें सवें आसा काल ह्या भयणीन तिची धूव इस्काला गेली एग्जामा पळयतना जेजू तूं जावन तूं जो म्हणलें तें आसलें तें बराबर बँड टिचरीन वोण काडलें दिना म्हणलें की पाटीन दिना म्हणा की ते ल्हानशे भुरगे रडटाले म्हणटा म्हाका अपमान करूं ना ताणें जेजूक अपमान केला म्हणून पूण तुजो जेजू तुका सांडून वेताय हें हँड बँड तो तुजो जेजू आहे तुज्या भावार्थाक एक साक्ष मात दी न्ही वर दोर म्हजो जेजू म्हजे सवें आसा तोवर तुका जायना म्हूण सांग हें हँड बँड वर आनी कितें आसा वर पूण म्हजो जेजू म्हजे सवें आसलो तो तुवें आपणायचें जाल्यार म्हजे बरें तुवें ल्हान जाय जे काल तो जाय जे काल तें जायचें म्हूण सांग तितलेंच हांगा आसा जाप मुझे कोण वेले मुझे गेले भिंतीन वेले म्हजो कुरीस वेलो म्हजो बायबल वेलो व्हरून दी पूण तुजें सवें आसलो जेजू कोणी व्हरूंक शकतात गी त्या जेजू घट्ट धरून राव
जेजो थंय जिये देखून सो असल्यान जिवीत जियोंक आब्रामा कडेन एक देव सल्लो करता. सगळें वाचचें नाका. अवस्वर 15 आनी वळ 7. अब्राहमान सर्वेस्पराक सत मानलो आनी हे ताचे नितीवंतपण म्हण लेखून आयलें. देवाक ताणें सत मानलें, सर्वेस्पराक ताणें सत मानलें. ताजे पयलें 5वी वळ कितें म्हणटा? उपरांत सर्वेस्पर ताका भायर आपूण व्हरून सांगी लागलो, मळबाक दिसलाय आनी तुज्यान तांगता जाल्यार नेकेत्रामेज. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हेच परी तुजी संतत जातली. नेकेत्रां बरी तुजी संतत जातली. आतां नेकेत्रां म्हणटा ना, नेकेत्रां म्हणटा कितें तुमकां समजता? उजवाड, परजळ. रुपांतर म्हळ्यार कितें? परजळ. पळय मू आतां सावल आसलो पावल जालो म्हळ्यार सर्त कितें? तो जालो परजळचें उजवाडचें एक नेकेत्र. आमचो भाव डॉक्टर संतोश आसा, ताणें बरीं नांवां दिल्यात भुरग्यांक. पयल्याच्या भुरग्याक किर्तन म्हणून, आनी दुसऱ्या भुरग्याक उजवाड म्हणून. आतां तिसऱ्या भुरग्याक कितें नांव दिता म्हाका कळीत ना. भोवशे परजळ म्हण दिता गे, या प्रज्वल म्हण दिता गे, कोणाक पळयावया न्ही. पूण हांगासर कितें म्हणटा? नेकेत्रां बरी तुजी संतत जातली. देखून देवाच्या भुरग्यांनी नेकेत्रां बरी परजळचें म्हळ्यार अर्थ वो देवाक वळखून तुजें आनी म्हजें आमचें रुपांतर जायचें. आंग वस्तूर जळजळेत, सगळो जागो परजळेत. आंग वस्तूर जळजळेत, सगळो जागो परजळेत. दोवें जालें नेसन ताचें दोनकारां प्रासनेतळ. दोवें जालें नेसन ताचें. तूं आनी हांव आमी एक नेकेत्र म्हणल्यार तुमच्या मतीन कसय. आनी आमी काळोख, आमी उजवाड. आमी काळोख न्ही, आमी जोन्स वांजेल अवस्वर 8 वळ 12. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जोनच्या वांजेलांत अवस्वर 8 वळ 12. जेसू परत्यान तांचे लागीं उलोवन परत्यान तांचे लागीं म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. पूण ताका जिवीत असो उजवाड जातलो. उजवाड, जिवीत असो उजवाड, एक नेकेत्र, परजळचें नेकेत्र. उजवाडाची भुरगीं म्हळ्यार अर्थ तुजी संतत हांव मळबा वयल्या नेकेत्रां बरी वाडयतलो आनी सडयतलो. म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यांनी देवाच्या सारक्याचें आनी सुरपायाचें जावन जियोवचें जावन असो रुपांतर. देव म्हळ्यार कोण? जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळ 5. जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळ 5. देव म्हळ्यार कोण? देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार तरी हांव आनी तूं आमी कोण? त्या उजवाडाचें एक कीट, नेकेत्र. आत्मा परमात्मा का एक अंश है. समजालें न्ही तुमगे? किटाळ. देव म्हळ्यार उजवाड. हांव आनी तूं आमी एक नेकेत्र. हांगा पळयतना राती नेकेत्र पळयतना कशें दिसता तुमकां? एका किटाळा बरें दिसना. एकच तो सागी मेजून जाता. खंड जायना, कोणा वरी साथ दिना. देखून हें बसयलां अशें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें रुपांतर. आनी त्या दाळा आमी देवाचीं भुरगीं नेकेत्रां बरीं परजळटल्या. आतां मुखार आयका. अब्राहमान सर्वेस्पराक सत मानलो आनी हें ताचें नितीवंतपण म्हण लेखून आयलें. ताणें ताका म्हळें, सत मानलो, सर्वेस्परा सत मानलो. देवाचें उतार आयकून आमी कोणा सत मानदिची? देवाचें उतार आयकून आमी कोणा सत मानदिची? देवाचें उतार तुका म्हाका आमकां कितें उगडापें करता? सत उगडापें करता. सत म्हळ्यार कोण? देव सत, बाप सत, पूत सत, पवित्रात्म सत. वय मू हांगा देवाचें उतार तुमकां कितले पटी आयको मेळटा तितले पटी आमी कोणा सत मानदिचे? सत मानता देवाक, ताजे एकल्यास पुताक, आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताक, ताजे उपरांत पवित्र आत्म्याक. वय मू देखून सत मानचें गरजेचें. देखून रुपांतर जायचें तर हांवें आनी तुवें आमी उतारी सत मानदिचे. आनी देवाचें उतार जर आमी सत मानिना, आज हांव तुमकां सांगता, देवाचें उतार सत मानलेल्या वरवीं आज हांव म्हज्या भावार्थांत घट आसा. देवाचें उतार म्हाका खंय दुबाव आसलो तर डावट आवट. आय बिलीव देर फॉर हांव बरें उड आसा तुमकां. हांव सत मानता देखून हांव जियेता. दुबाव आसा जाल्यार प्रभाव ना, बदलाक दबाव. देवाच्या उतरांचेर तुका दुबाव आसा जाल्यार तुजेर पडटा दाबाव.
संस्थ्याचो दबाव, वडिलांचो दबाव, रिती रेग्रांचो दबाव, नियमांचो दबाव, हें कर तें कर म्हणलो दबाव. तूं स्वतंत्र नाही, गुलाम. पूण जेजू थंय तूं आसाय तर सत मानताय जेजूक वयतर पूत तुका सुटका दिता. कोण तुका सुटका दिता? कोणी तुका म्हाका आमकां सुटका दिल्या? जेजू आयला जिवेत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका देव, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला जिवेत जावं, जेजू आयला आमकां. देखून आज जेजू तावन सुटका मुखार ऐका. ताणें ताका म्हळें, हांव तो सर्वेस्पर तुका ह्या देशाचो दायची करचे खातीर कालदेयाच्या ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो. भायर काडला. जेजू वरविंगड गेलो, दोंगराक गेलो, ताकाच ताणें भायर काडलो. हांगा ऊरू शहरांतलो, ऊरू म्हणल्यार गांवांतलो आब्रामाक सरस्वरान भायर काडलो. हें भायर काडचें गरजेचें भावा भयणी. आमी वरविंगड जाग्यार कितें आयला? थोडे फावटी म्हाका चिंताप येता, पूण हांगा देवाचे उतार म्हाका सत कळीत करता. पयस धांवन येतात तुमी, सकाळीं उठोन तुमी येतात, कितल्या पयसतान तुमी धांवन येतात, पूण वरे विंगड जाग्याक तुमी येतात. हय मग विंगड हय की न्ही? हांगाय कोणे सरस्वरान ताका ऊर नगरांतलो तुका भायर हाडिल्लो तो. तेन्ना अब्राहमान विचारलें, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तूं म्हाका ताचो दायजी करतलोय म्हूण म्हाका कशें कळटलें? आतां सरस्वराच्या उतरां पाळो दिल्यार मात पावना. दायजी करतलो म्हूण कशें कळ्ळें म्हणटा देव ताका एक बली भेटोवंक सांगता. कितें ती? सर्वेस्परान जाप दिली, 3 वर्सांची एक पाडी, 3 वर्सांचो एक बोकडो, 3 वर्सांचो एक बकरो, एक कवडो आनी एक पारवो म्हाका हाडून दी. अब्राहमान ह्यो मनसती हाडल्यो, त्यो कातरून 2 अर्दां केली आनी ती अर्दां एकामेकाक फूट करून दवरली, पूण सुकणी ताणें कातरली नात. ही बली ताका भेटोवंक देव ताका फरमायता आनी तो बली भेटयता. आनी 12वी वेळ म्हणटा बली भेटोवन कितें जाता तो? दीस दारीर पडटना अब्राहमाक गाढ न्हीद पडली आनी तो भियान तरतरलो. तो न्हिदला. पूण आतां 17व्या वळीन जावन 17व्या वळी जावन तो न्हिदोन आसतना कितें जाता? दीस दारीर पडोन काळोख जालो तेन्ना एक दुवरतें आंकटें आनी एक जळती सूट दिसली देव पडली. धाकल्या रुपार ताका रुजू करता. एक दुवरचें आंकटें आंकटें आनी एक जळती सूट दिश्टी पडली. आनी ती मासाच्या कुडक्या मदल्यान उतरोन गेली. पयलें बली भेटयल्या वेळार देवान धाडलेलो उजो ते बालयेक ग्रास ना जाल्यार ती बली देव स्विकार करिना म्हणलो अर्थ. पूण हांगासर ताजी बली देवाक मेसवाली, मानवाली. देखून एक गाडणी देत आसल्यार आकटें पेटता, जळती सूड दिश्टी पडटा आनी मासाच्या कुडक्या मदल्यान ती उतरोन वता. आनी त्या आदी सरस्वरान अब्रामा कडेन एक सल्लो केलो म्हणटा देवाच्या उतार. कसलो सल्लो तो? तुजे संततीक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्राटीस महान्हंय पर्यंत. आतां एक चिंता पळया, देवान असलो सल्लो कित्याक केलो? तुज्या संततीक हो देश. तुका भुरगीं नात, बाळां नात, तुका काय आस्तीची गरज आसा? सांगा. भुरगीं बाळांतल्यांक आस्तीची जाग्याची गरज आसा. पूण हांगा देव अब्रामाक कितें म्हणटा? तुज्या संततीक हो देश हांव दितलो. दोगांक हांगा साराक आनी अब्रामाक भुरगीं जायना जाल्यार देश जाय, गांव जाय, ल्हानशें भाड्याचें कूड पावना मरता पर्यंत. पळया न्ही पळया. पूण आमी चिंतूंक वचना. ह्या भासावण्यांत आटापून असो गटू. तुज्या संततेक हो देश हांव दितलो, इजिप्ताचे न्हंयतावन युफ्राटीस महान्हंय पर्यंत. गड सयत दाखयता देव. गड एका न्हंयच्या तडी तावन आनी एका महान्हंयच्या तडी पर्यंत. म्हणजे केनिताचो आनी कितल्यो कितल्यो गांव आसात पळय. गांव मात्र न्ही, कितले आसात? केनाजितांचो, कादमोनितांचो, हित्तींतांचो, फेरिजितांचो, राफाईतांचो, आमोरितांचो, कानानगारांचो, गिर्गाशितांचो, हेवितांचो आनी जेबुजितांचो देश हांव तांकां दितलो. सर्वांचो देश तुका दितलो. तुका दिता जाल्यार तितली संतत वाडाची न्ही ताजी. वाडल्या गी ना. आज देवान बसयले तांकां दिलां गी ना. पळया न्ही बसावनी. ते हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलो एकलो पयलीं येतालो मागण्याक. आतां येना. खंय आसा गुत्तना आसा गी. कोरोनान वेला गी गुत्तना. ताणें येवन म्हाका एक सवाल केल्लें. ताका आनी कोण विचारलें खंय फादर जेरिकोसून विचार म्हणून. अब्रामाक उतार पळय भुरगो जल्मालो. आतांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक जल्माना म्हणून.
कोली सवाल पळया मनशांच्या मतीन कोली पुरे सवाल जातात पळया आब्रामाक ताजे उतार प्रेयर इजाक जल्मालो आतांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक जल्मोंक ना म्हणून ताजे फादर जेरिकेसार म्हणटा आयलो आनी विचारलें ताणें म्हाका आनी कोणी खंयचे सवाल विचारले स्वामी हांवें सवाल म्हाका न्ही तुका कितें जाप दिवचें सांग म्हळें तितलेंच जेजून अशें उतार दिलें गे आब्रामाक देवान बसयल्लें आतांच्या म्हाताऱ्यांक बसोवंक ना आब्रामाक देवान बसयल्लें आनी देव विश्वासी हें तो करतलोच पूण आतांच्या म्हाताऱ्यांक आनी म्हाताऱ्यांक बसोवंक ना पळय कशें उतार आयलें देखून ही बसवणी आब्रामाक दिल्ली बसवणी आमी त्याच भशेन देवाक आब्रामा बरी काळज जाता विश्वासी रावता सरस्परा सत मानता तर तुस बसवणी तुजेर आनी म्हजेर आमचेर आसा तेच बेसांव तुजेर आनी म्हजेर आमचेर आसा मात्र न्ही सियोनांत सरस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं जीनभर जेरुसलेमचें भाग तुका पळोवंक मेळूं तुज्या भुरग्यांचें बरेंपण पळोवचें भाग तुका फावूं जावं म्हणून देवाचें उतार सांगता वय मू हेंच भाग खरेंच जेजूक वळख काडल्यांक जेजू सवेन जियेतेल्यांक जेजे एकवटांत असलेल्यांक देव फावो करतलो ह्या सभावटांत आमी आनी घट जावया तीर जावया आनी ती कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन भावान आनी भयण्यान म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेके पवित्र सभेच्या दावाक सर्विस्पोद मानून घे सर्गीच्या मोगळा बापा तुज्या पुता थंय जाल्लें तें रुपांतर जिवीत तुजें उतार आयकून आमचें तें हर एकलें तें जावचे खातीर तसो पवित्र आमचें तें येवन बिडार करूं आनी ह्या फुडां सता नितीच्या आनी तुका मानवच्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां वाट व्हरूं हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां भारुया आमी ती सर्वेस्पराक भारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून ते दोतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान पूर्ण सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराचे नवे येता ताका जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरा सोसूंक वेच्या देत आनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेत आनी काय ती म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पूंची
तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांगतली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस घेत आणि अंतले पिया ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससने कराराचे रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पासून आणि समेस मनशां पासून ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात. Bawarta sagot pergatuya Jesu melo Jesu जीवन झाला Jesu नव्यान घेतलो. बापा आजीच्या मरना संताच्या पुन्हा जीवनपणासमय भक्तीपण उडास करता व जीवित सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पित आहोत तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडन रगत सवतेला आम्हा समयस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस प्रक्के प्रितीमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या बद्दल जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवंदा मोळकाले बावट तसो आमचो बावट घट कर कर त्यास एक वाटान आमी जे शंकर त्यास उच वाडान आमी सला शंकर आनी त्यास दैविक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर् जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यात त्या सर आमच्या भावा बहिणीचे तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळेत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाची सांगाती बगेन धर्मता आनी सर काळीन तुका मनवल्या आतां सगळ्या भक्तां बाराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंद्रच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरनांतले सर तरच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर तरच्या मारेकार केसच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सबस काय दोस काय संपूर्ण काय सुसणी काय कुशल तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सरकेंच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या तुमी जेजू क्रिस्ता हातून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस तुज्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे तयाराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टेनी केसतडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या आमी सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. सौम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवे जियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. प्रार्थुया. भो मोगळ्या बापा ह्या संवसारांत आमी आसात तरी ह्या संवसाराची साल आमी आदारी नासतना आमच्या जिणेचें रुपांतर जावन कितें तुका मानवता तेंच करूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो. सरपद भेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करूंक वयच्या कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालो.
वसवण्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार